आता धुवर मारता मरे वयर सकाळचो वेळ आनी आल्दोनान हांगासर ह्या जाग्याचेर भरपूर गर्दी आसता. नुस्तें व्हरपाक लोक येतात आनी हांगासर जेन्ना शॉपिंग जाल्या उपरांत आमी जेन्ना हांगा रावले हांव आनी हरीश तेन्ना आमकां हांगासर सायडीच्यान धुवर येताना असो दिसलो. धुवर येताना दिसलो अशें दिसलें की खंय तरी शॉर्ट सर्कीट जाला. तेज्या उपरांत आमी आमचो जो हालगोनचो पंच मेंबर आहा ह्या भागाचो प्रणेश तेका कॉल केलो. तो जबजबीत हांगासर पावलो. त्याच बरोबर जेन्ना हरीशान फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो ते बीन टायम न काडटा हांगासर पावले. पूण त्या प्रमाणे हांगासरचें शॉप जो आहा कोणाक शॉप आहा त्या शॉप वाल्यान शटर ओपन केलें. शटर ओपन करिना फुडें आमी भितर गेले. भितर वचून पळयत जाल्यार लायन एक वायर जळटाली. वायर जळोन जळोन वोले आसल्या कारणान तो तितलो पेट घेवंक ना तेणें. प्लायवूड जळ्ळा भितर. सो आमचे जे लोकल्स हांगासरले तेंच्यांनी कांयच फाटीं फुडें पळय नासतना आनी सगळ्यांनी वोले कुडके घेवन आमी ती वायर पालयली. आनी म्हाका दिसता एक व्हडली हानी जावपाची कित्याक हांगासर आमचे माटील लोगो कॅमिस्ट आसा फार्मसी आसा तेच्या भायर सायडीक बार आसा आनीक शॉप्स आसात. खंय तरी हो उजो जर चड पेट घेतलेलो आनी जरी तर आमचे जे लोकल्स आसा तेंच्यांनी जर योग्य वेळार खंय तरी एक बरें डिसिजन घेवन बेगींतल्या बेगीन ते पालोवपाचो जर यत्न करूंक नासलो जाल्यार आयज एक व्हडली हानी हांगा जातली आसली. आनी त्याच बरोबर आमी आमचे फायर डिपार्टमेंट आसा तेका देव बरें करूं म्हणटा कारण फाटीं फुडें खंयच वेळ काडिनासतना झबझबीत ते हांगासर पावले. त्या खातीर ती हे जायना बंद जायना मीटर डायरेक्ट मिटराक सांगता हे सगळें मीटर बंद जायना. आनी कित्याक बंद करूंक मेळटा हो? हांवें एक कॉल आयले की एक शॉपाक उदक येतला. सो आमी तुरंत गाडी भायर काडली जाल्यार हांगा येवन पळयता जाल्यार लोकल पिपलांनी बरो जॉब केलो. तेंच्यांनी पयलोच तो उजो पालयल्लो. मातशें कितें आसलें पळय ते मागीर आमी पालोवन क्लियर केलें. शॉप कसलें कितें तें अजून आमकां आयज काय आयडेंटिफाय जावंक ना. ओनर आमरे म्हणून कोण तरी डॉक्टर आसा तो येता ताका आमी कॉल केला. तो वाटेक आसा येता ताका रावता आमी. तिथे कडल्यान आमी आतां तेजें कितें लॉस जावं कितें आहा जाल्यार तें आमी विचारून घेतलें. तो कपडो ओलो करून हाडना जाल्यार मागीर हाडटा कितें रे? हय वयली पेट्टा ना मेश्टी हें जळ